तुमकां सगळ्यांक येवकार. राजकारणा भितर अशी काय व्यक्तिमत्व असता जेंकां राजकारणाचो आगा पिछा नासता, फाटभूंय नासता, तरी सुद्धा हे लोक आपल्या कामाच्या बळाचेर किंवा लोकसंपर्काच्या बळाचेर निवडून येवं किंवा पराभूत जावं लोकां मदीं सदांच असतात. आणि दुसरे दिसा पासून अशी काय व्यक्तिमत्व आसत इलेक्शनाच्या कितें रिजल्ट जो कितें येता ताचे सुद्धा रोखडोच लोकां मदीं वचप. अशें एक व्यक्तिमत्व म्हणजे गोंय राज्याचे आदले उपमुख्यमंत्री, आदले TCP मंत्री, शेतकी मंत्री चंद्रकांत उर्फ बाबू कवळेकार आयज आमचे बरोबर ते आसात. सर, तुमकां येवकार. हांवें जशें म्हटलें, आयज तुमी ताबो घेतलो कला अकादमीचो. कोणें चिंतूंकच नाशिल्लें की तुमची ह्या पदाचेर वर्णी लागतली म्हणून. कितें हें डायरेक्ट थेट कला अकादमीचो चेअरमॅन, आणि ही कला अकादमी तुमकां खबर आसा फाटले कितलेशे वादग्रस्त थारल्या, तेतून भितर तुमची नेमणूक हें कितें थरोवन जालां काय पुनर्वसन म्हणपाचें काय कितें? ना, ठरवून झालेला पण मुख्यमंत्र्यांनी दिता असताना अवश्य तेजे विचार केला असतलो. कित्याक आज पर्यंत असेंब्ली भितर 20 वर्सां काडली, तेच्या पयलीं म्हणटा जिल्हा 20 वर्सां भितर जे हांवें प्रामाणीकपणे जे काम केल्लें आसा, कसली जबाबदारी दिल्ली ती जबाबदारी व्यवस्थीत पद्दतीन पार पडली. मुख्यमंत्र्याचे म्हणजे आता मुख्यमंत्री आसात डॉक्टर प्रमोद सावंत, त्यांच्या बरोबर सुद्धा ते स्पीकर असताना हांव LOP म्हणून काम केल्लें आसा. ते CM जाले उपरांत तेच्या बरोबर हांव डेप्युटी CM म्हणून काम केलां. आणि म्हणटकीच म्हणजे काम करपाची पद्दत तांकां खबर आसा किंवा हाज्या पयलीं सुद्धा जे हांवें कितें काम केल्लें आसा तें प्रत्येकपणे प्रामाणीकपणे केल्लें आसा. म्हणजे कदाचित तांकां दिसलें आसतलें की कला अकादमीक सुद्धा जर म्हाका दिवचें, जेणे करून म्हणजे जी वादग्रस्त आसा फाटली कितलीशी, सो एका अशा मनशाक बसोवया जो हँडल करपाक शकता हे सगळें. हय, हांव आतां म्हजे कडेन तो विश्वास दवरलो हें तेंचें मोठेपण. पूण म्हाका म्हजेर हांव सांगपाचें म्हणल्यार की आज पर्यंत हांवें खंयचीय गजाल जे हांवें काम करता आसतना काम व्हड ल्हान बारीक मोठें केन्ना पळयलें ना. पूण जी जबाबदारी जी म्हजे कडेन येता दिल्या ती हांवें बऱ्यापैकी पार पडल्या. पयलीं पासून तेन्ना असेंब्लीक सुद्धा MLA आसतना हाऊस कमिटीचे चेअरमॅन बी असतात. त्या टायमार सुद्धा म्हजे भशेन ज्या हाऊस कमिटीचे चेअरमॅन जावप त्या मॅक्झिमम कितें तरी करप म्हणजे इतलो स्कोप आसा इतलो तें करी तेन्ना आनी म्हाका याद जाता पयलीं जेन्ना हांव विरोधी पक्षाक आसतना एडॉक कमिटी म्हूण काडप जाय. आनी एडॉक कमिटी काडले उपरांत ताजेर पब्लीक हियरींग जायी, ऑफिसर बसोवप, मिनिस्टर बसोवप, लोकांनी प्रश्न विचारप, हें तें खूब जाय. तेन्ना सुद्दां म्हाका याद ना एडॉक कमिटी भितर PWD किंवा बाकीचे खुबशे खात्या कडेन म्हाका हें आसा. आनी तेन्ना सुद्दां जी जबाबदारी दिल्या ती पार पडल्या. ताजे उपरांत IDCच्या काळाक सुद्दां म्हणजे एक GIDCचो चेअरमॅन सुद्दां हांव म्हणजे राणे साहेबाच्या काळाक तेणीन म्हाका सुरवातेक हें केल्लो. तेजे उपरांत परत मागीर निगम कामत सरकार येयलो 5 वर्सां. म्हणजे हे दोनूय CMच्या अंडर हांवें GIDC म्हणजे चेअरमॅन, IDCचो चेअरमॅन म्हणून केला. तेन्ना सुद्दां हांवें जे कितें केलां तें आजून पर्यंत लोकांक म्हणजे एक लोक याद दवरता किंवा हें करता की कशे पद्दतीन हांवें काम केलां, कशें कार्य केलां ते लोक उगडास काडटा म्हणटा. कला अकादमी म्हणजे हे कलेचें क्षेत्र, हांगा सगळे कला बी. तुमी केन्ना कलेन बीन अशें आशिल्ले? कलेक म्हळ्यार तसो हांव काय राजकारणाची कला न्ही ती आसा तुमचे कडेन, पूण ही ती ना तसो हांव हें न्ही. पूण हांव पळोवपाक म्हाका आवड. हांव स्वता एक्टींग करपी न्ही किंवा स्वता कसलो पार्ट केला अशेंतली ना. पूण म्हाका आवड सामकी म्हणजे कला नाटकां पळोवप, मुवी खास करून नाटकां सुद्दां बरी आसत जाल्यार तियात्र पळोवपी हांव सारको. जेन्ना गेस्ट म्हूण जेन्ना हांव गेलो जाल्यार हांव मातसो एक 10 मिनटां बसतलो म्हूण बसप पूण फूल पळोवपाक रावप. म्हणजे म्हाका ती आवड आहा. तियात्र आसतली, नाटकां आसतली, कोंकणी नाटकां, मराठी नाटकां आनी पिक्चर सुद्दां म्हाका एक पयलींसान बरो पळोवपी आसा त्या टायमा साकून. म्हळ्यार मनोरंजन तर जालेंच पूण म्हाका एक आवड आसा की पूण इफ्फीच्या काळाक सुद्दां हीच आवड पळोवन म्हाका इफ्फीच्या काळाक सुद्दां खूब बरी जबाबदारी त्या सरकार म्हाका दिल्ली आनी त्या प्रमाणे हांवें म्हणजे व्यवस्थीत कामूय केलां. आतां तुमी रावंड मारून सगळ्याक पयले, कितें फर्स्ट इम्प्रेशन कितें? ना, हांवें पयले कडेन म्हणजे म्हाका थोडे वयल्यावर पयले आसा डिटेलान म्हाका वयचें पडटलें, ऑफिसराक घेवन बसची पडटली म्हाका. कित्याक खुबशे पयले कडेन कांय गजाली तेजेर डिस्कस करपाक जाय. बट मोठे मेजर अशी कांय गजाली ना, पूण बारीक गजाली कडेन सुद्दां की थोडेशें हे पयल्या ते प्रत्येकाक म्हणजे तकल्याक जे जाता की
प्रश्न आसा ते तांकां घेवन बसतलो. सो तुम्ही नोटीस केल्या गजाली काय वर्किंग काय आसत ब्रिफिंग बीन घेतला तुम्ही काय मागीर आता घेतला? ना ब्रिफिंग मागीर घेतलो. आतां हांव कितें च्या घेतले उपरांत तांकां घेवन मातशें पयलीं येवन एक रावंड मारलो, कित्याक कोणाक कसली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, कोण खंय बसता, कोण कितली जबाबदारी आसा. आदी ते हांगा ना म्हणल्यार आतां हें चलता, क्लासीस चलता. ते क्लासीक काय पयलीं एक कलाकारी भितर येयले उपरांत वर कितें चलता कळत ना. लोकांचे एक हें आसता की कलाकारी म्हणल्यारच स्टेज आसा, इव्हेंट जातात, नाटकां जातात, आनी कितें जाता इतलेंच दिसता. हॉल दिसता न्ही, लोक हॉला पुरती मर्यादीत आसतात, बाकीचो व्याप खबर आसता. आतां पयल्या कडेन खुबशे म्हणजे म्हाका खबर आसले, म्हणजे तरी लोक प्रत्यक्षात पळोवप जालें. 600 भुरगीं हांगा येतात, काही जाण सकाळचो क्लास चलतात, काही क्लासीस सांजचे चलतात. म्हणजे ते सगळे क्लासी पळोवन येयले. थंय सुद्दां काही गजाली कितकित जायी कितें आसा उणी ती सुद्दां आमी पळयली आसा. लायब्ररीक वचून येयल्लो आसा, बाकी सगळे कॅन्टीन सगळे. जेन्ना तुमकां ही गजाल कळ्ळी, अनाउन्समेंट जाली, येयले की तुमची अपॉइंटमेंट जाल्या म्हणून, पयलो कितें विचार आशिल्लो? कारण कला अकादमी बद्दल वाद जाताले, सगळें जातालें. पयलो थॉट प्रोसेस कसो सुरू जालो की बाबा हें कशें आमी फुडें व्हरया, कशें सांबाळया? ना म्हणजे म्हाका जेन्ना हें जाल्ली, म्हणजे सीएमान म्हणटा पयलीं दिसा म्हाका कल्पना दिल्ली ना अशी न्ही की अशें नेमणूक केल्या आनी ते नोटिफिकेशन येतलें. म्हणटकीच कला अकादमी म्हळ्यार पयलीं जरी कांय गोश्टी पयलीं मदीं कितें आवाज जाला ते जाल्यार सुद्दां मुख्यमंत्र्यांनी जेन्ना विचार करून जेन्ना म्हणजे हे केले आसतली तेंची कितें अपेक्षा आसतली. आनी म्हाका कितें जाता, कसलेंय काम करता आसतना आव्हान चॅलेंज म्हणून घेवन म्हाका आवडटा. म्हळ्यार चॅलेंज म्हळ्यार कशी अशें काम करप बाबा कितें कर, कितें वयत तें करून दाखोवपा जाय. की आतां मनशाचें इंटेन्शन बरें आसत आनी प्रामाणीकपणे काम करीत न्ही, आनी सगळ्यांक जर सारकें सगळ्याच बाबतींत सगळो मनीस काय स्वता एक्सपर्ट आसता अशें ना, आनी एक्सपर्ट सगळ्या बाबतींत आसपाक जाय अशें ना. पूण जेन्ना डिसिजन घेता आसतना ते डिसिजन घेवंक कळपाक जाय. एक्सपर्ट कसल्याय फिल्डांतले जर तुका एक्सपर्ट एका पर एक आसतले, तातूंत भितर कितें काही गजाली जाय कितें नाका हें तें अशें ताजेर डिसिजन घेवप हें म्हत्वाचें न्हू. म्हणजे फायनली डिसिजन मेकिंग परफेक्ट आसपाक जाय. सगळें जाणून घेवन कशें करप. एक्सपर्ट कोण सगळ्याच बाबतींत सगळें आसपाक शकना न्ही. आतां डॉक्टर आला मेडिकलाचें कळत, ताका इंजिनियरींग कळपाना आनी इंजिनियराक तें कळचें ना. हेजो मिनींग असो न्ही काय इंजिनियर ते डॉक्टराचे म्हणजे हेल्थाचे डिसिजन इंजिनियर घेवंक शकना किंवा मागीर आम आदमी घेवंक शकना. तशें म्हळ्यार जो कशें प्रत्येकाचे नेतृत्व गुण म्हणया. बरोबर तशें उपाय. सो कला अकादमीचो ताबो तुमी घेतला, तुमी सांगले प्लॅन तुमचे कितें न्ही. बट जेन्ना आमी तुमचे हें पळयता, राजकीय प्रवास पळयता, तुमकां काय खंयची राजकीय फाटभूंय तशी व्हडली ना. तुमी एक सर्वसामान्य घराब्यांतल्यान फुडें आयले, डेप्युटी कलेक्टर आमचे डेप्युटी सीएम जाले, टीसीपी खातें सांबाळ्ळें व्हडलें, एग्रीकल्चर सांबाळ्ळें, बाकीचें सांबाळ्ळें. दुसरे दिसा पासून तुमी लोकां मदीं परते आमकां दिश्टी पडले. सो हें कसो पराभव सुद्दां पचोवप, ही कशी स्कील कितें आसता? आमी निर्बाब हांवें काम करता आसतना हांवें म्हणलें, काम करता आसतना न्ही हांवें हें केन्नाच पळयलें ना. हांवें प्रामाणीकपणे काम करी फुडें वचपी मनीस. आतां पयसो रिजल्ट जालो म्हजो 22 येयलो, तो म्हाका अपेक्षीत नासलो. म्हणजे आमी चिंतलें, म्हज्या कार्यकर्त्यांनी चिंतलें आनी गोंयच्या जनतेन केन्ना चिंतलें आसतलें की केपेचो रिजल्ट असो येतलो म्हणून. पूण येयलो न्ही शेवटी. आयले उपरांत हांवें कितें केलें, फक्त 2 दीस हांव घरा कडेन जेन्ना रावन लोक जेन्ना कोण येयी जाप करपाक येयी आनी कितें करपाक येयी, म्हणजे कोणाक म्हणजे चिंतना चिंतलां म्हणटकीर लोकांक आनीक हें आसतलें. म्हाका पडली 12,000 मतां, पूण 20,000च्या वयर लोक येवन गेले त्या 2 दिसां भितर. पूण जेन्ना तिसऱ्या दिसाक जेन्ना हांवें चिंतलें आनी हांवें मिटींग आपयली आमच्या प्रमुख कार्यकर्त्याची, एक 2-2.5 लोकांची मिटींग आपयली घरा कडेनच. आनी तेन्ना जेन्ना हांवें सुरवात केली तेन्ना कार्यकर्त्यांक जेन्ना एक म्हणलें की पळय जालां तें घेवन बसप ना. कित्याक जर हांव खसून बसलो जाल्यार तेय खसून बसतले न्ही. म्हणजे हांवें म्हणलें कितें हार जीत म्हणटा आसतात, खेळामळाचेर सुद्दां पळयात केन्ना कोण गेम जिखता कोणा हारता, पूण हारता हेजो अर्थ परत खेळपाक सोडटा अशें ना, आनी परत जिखना असो ना. रवी नायकाचो डायलॉग मारलो तुमी. न्ही हांवें म्हाका म्हज्या लायफांत तशें तुमी हें तशें घेता स्पिरीट ऑफकोर्स. आनी तेन्ना हांवें तांकां म्हणलें की पळय तुमी हे विचार करनाकात की हें अशें जालां तशें जालां, तर कित्या लागून जालां, कितें जालां, आमचे कडच्यान कितें चुकलां आसत जाल्यार तें आमी रेक्टिफाय करुया, दुरुस्त हें करुया, सगळें करुया. प्रत्येक जशें आमी परतून एक फावटी जशें आमी आसले तशें आमी कामाक लागपाक जाय. हांव म्हजे तरेन करता, तुमी तुमचे तरेन करा, आनी कामाक सुरवात केली. आनी तेन्ना जेन्ना हांव भायर सरून कामाक लागलो तो अजून हांव परत रावलोच ना. मदीं एक तुमची संदी आशिल्ली ती मातशी थोडक्यान हुकली लोकसभे खातीर. हय, तो एक लोकांचो आपुरबाय, लोकांचो प्यार म्हणटा असो की लोकांनी नांव म्हणजे फुडें काडलें की लोकांक दिसपाक लागलो की मनीस
मेळपाक जाय अशें म्हणून सगळ्यांक दिसता आनी आतां सुद्दां म्हणटात तेन्नाय दिसता लोकांक आनी आतांय दिसता आतां दिसता पक्षाक आतां लक्षात आयलें आमी चूक केल्ली नाही नाही ते हाजेर आता काही कडेन अजूनही काही लोक त्यांनाही म्हणून आता सुद्धा म्हणतात की अशें जालें जर तुमकां तिकीट मेळ्ळी जाल्यार चित्र वेगळें जाता आशिल्लें बरोबर ऑफकोर्स तुमचो एक ग्राउंड तुमकां ते इन्फॉर्मेशन तशी म्हणजे तर सामको आनी म्हाका सामको म्हणजे स्वताचे विश्वास आसलोच पूण आमच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक सुद्दां खबर आहलें की आमचे जे म्हणजे मतदारसंघाकच न्ही जर बाकी भायर लोक सुद्दां आसा तांकां सुद्दां दिसता की कित्याक हांवें जें कितें काम केलां न्ही म्हणजे गेली 27-28 वर्सां हांव राजकारणाक आसा हांवें केन्नाच भेदभाव केलो ना ते विरोधी पक्ष आसूं किंवा रुलींग आसूं केन्नाच हांवें भेदभाव केलो ना केन्नाच हांवें रिवेंज घेवपाचें असलें राजकारण केलें ना म्हळ्यार बदलो हें केन्ना केलें ना ही कोणाची संस्कृती ही खंयच्या पक्षाची संस्कृती तुम्ही दोन उदाहरणां काँग्रेसीनूय आशिल्ले बीजेपीनूय आशिल्ले ही पक्षाची संस्कृती अशी न्ही हांव म्हाका मनीस ह्या नात्यान म्हाका कितें जाता पळय खूब जाणांक कशें दिसता जर एक इलेक्शन सुद्दां काम केले उपरांत कोण विरोधी काम करता ताका मागीर परते कार्यकर्ते सुद्दां दिसता हेका अशें हें करप ताका ट्रेन ट्रान्सफर मारप ताका आनी कितें करप त्रास जावपाचें तुम्ही आता जे हे तुमचो स्वभाव सांगलो हय ह्या स्वभाव खंय तुमचो चड फळाक येयलो किंवा हो स्वभाव तयार खंय जालो काँग्रेसी भितर जालो काय न्ही बीजेपीन तो कायम दवरला तुम्ही पळय न्ही पक्षाक अमक्याच पक्षाक अमक्या पक्षाला म्हणना हांव म्हजो नेचर तसो म्हजो संस्कारच घरांतल्यान तशे येयल्ले आसात म्हाका पयलीं पासून हेच तशें आमी भेदभाव केन्ना केलेच ना केन्नाच आतां सुद्दां पयलीं म्हणजे आतां सुद्दां आमच्या घराडेन गेलो जाल्यार दरबार म्हजो पयलीं भरता तसो भरता आमच्या घराडेन तुजे आतांय त्याच्या पयलीं डेप्युटी सीएम आसतना त्याच्या पयलीं एलओपी आसतना किंवा पयलीं पासून म्हणजे घराडेन भितर येयल्लो घरा तो मनशाक केन्नाच रिस्ट्रिक्शन आसना की तुमी हांगाच बसपाक जाय विजिटर आहा हांगाच बसपाक जाय बरोबर ते आमी पयला तुमची चवथ आमच्या घराक येता ते डायरेक्ट भितर वयता बसता येवन आमचे म्हणजे बेडरुमा पर्यंत पावता लोक म्हणल्यार बसता इतली आपुलकी आपलेपण आसता म्हणटकीच हें नासता खंय काही 2022 कितें चुको जाल्यो न्ही तुम्ही ताची हें केला दिसता रिजनिंग केला आसतलें की बाबा मी खंय चुकले कित्याक पराभव गाफील रावले काय कितें जालें ना तशें न्ही गाफील थोडे प्रमाण गाफील न्ही ओवर कॉन्फिडन्स थोडे प्रमाण कार्यकर्त्यां भितर जाल्लेच कारण एक म्हळ्यार कशें तूं एक म्हणल्यार म्हाका दुसरी भाजपा येयली उपरांत हें पयलींचें इलेक्शन आनी म्हजो टायम असो की हें कितें जालो म्हजो बॅड लक कार्यकर्त्याचो बॅड लक हांव असो म्हणटलो की जेन्ना हांव काँग्रेसींतल्यान भाजपा प्रवेश केलो ताबडतोब कोवीड स्टार्ट जालें आनी कोवीड स्टार्ट जाले उपरांत तितली मागीर मेळप कार्यकर्त्यांच्यो ओपनली मिटिंगी किंवा मेळप गाठी भेटी अश्यो तितली मातशें कमी जाल्यो लोक संपर्क कमी जालो लोक म्हजो कमी जालो ना पूण ह्या कारणाक दोन कार्यकर्ते म्हळ्यार जे ओल्ड बीजेपी न्यू बीजेपी म्हळ्यार कसो म्हणटलो ओल्ड बीजेपी म्हणल्यार इतली वर्सां पयलींचे आसले ते गेली 25 वर्सां म्हणजे विरोध म्हणल्यार आपल्या पक्षाक काम करते आनी म्हजे बरोबर गेल्ले ते न्यू बीजेपी म्हणटलो त्या टायमाचे आतां काय नवी उरला ते पूण त्या टायमार ते नवी बीजेपी न्ही ते म्हजे बरोबर तेमी एंट्री मारली हांचे भितर ताळमेळ जावंक शकलो ना त्या टायमार तितलो आनी थोडोसो ओवर कॉन्फिडन्स जालो पयलीं इतली वर्सां आमने सामने पळय झगडो आमने सामने म्हळ्यार कार्यकर्ते काम करीत त्या आनी भाजपाचे कार्यकर्ते ह्या आनी काँग्रेसचे कार्यकर्ते करी तेन्ना प्रत्येक कार्यकर्तो आपल्या पक्षाक झटून काम करप सामकें हे म्हणजे जिखोवपा खातीर म्हणजे हांगा कितें जालें अशें आळशीपण जावंक शकता की ओवर कॉन्फिडन्स दोन सगळे कार्यकर्ते एकठांय आसात म्हळ्यार एक झोनान गेले तुमी हय सगळे आनी प्रत्यक्षात सगळे आसले अजूनय आसात तेन्नाय आसले अजूनय आसात म्हळ्यार कितें जाता इतली वर्सां जेन्ना आमने सामने आमी विरोधी पक्ष एकमेकांचे विरुद्ध काम करी आतां तरी आतां भायर कोण नाच सगळे जण बरोबर आसात एकठांय रावन काम करतात हांव जेन्ना प्रचार सुद्दां करी जेन्ना ज्या पंचायतींनी वचा हांव पंचायतींनी म्युन्सिपालिटींनी तेन्ना हांव सगळे कार्यकर्त्यांक घेवन वचप ना त्या भागात त्या एरियाच्या लोकांक घेवन वचप तेन्ना सुद्दां म्हजे बरोबर 1000-1500 लोक भोंवपाक त्या पंचायतीचे अशें म्हळ्यार सगळे एकमेकांच्या विरुद्ध इतली वर्सां काम करपी सुद्दां सगळे एकठांय जावन आमी काम करी सगळ्यांक दिसलें की आतां न्ही इतली जर हे आसा आनी विरोधी कोण नाच न्ही चडशे म्हणजे थोडेशे हे जावंक शकता की हय ते राजकीय मातशें हें जालें अंदाज म्हणटा ते एकदां चुकता आनी दुसरी म्हळ्यार कितें जाता खूब वर्सांनी जेन्ना हांव चडशी वरां तुमी हरशीं ना जाल्यार पदार नाशिल्ले तुमी डायरेक्ट थेट डेप्युटी जाले डायरेक्ट डेप्युटी आनी टीसीपी सारकी एग्रीकल्चर अशें तेन्ना लोकांचें कितें जाता बाकीच्यो गजाली काही हे आसता की सगळ्यांक दिसता की आपल्या ताबडतोब काही गजाली घडपा जाय ह्यो टायमूय शॉर्ट आसलो म्हजो टायमूय शॉर्ट आनी कोविडाची महामारी पण मेन रिजन म्हाका अजूनय आमी खूब फावटी घेवन बसता कारण कितें सगळे कार्यकर्ते म्हजे कडेन आसा तेन्नाय सगळे पंचायती म्हजे कडेन सगळे कौन्सिल म्हजे कडेन सगळे जिल्हा म्हजे कडेन सगळे कार्यकर्ते म्हजे कडेन सगळे
जे मुजीबर आयिल्ले बी आनी पयलींचे असले ते इतले आसून सुद्दां घडली कशें जर पळयता जाल्यार अशें सुद्दां हें जाता कार्यकर्त्यांक येता तुमी लायटली घेतले सहज जाले म्हणजे तुम्ही अशें जालें की जालें आपलो विजय जातलोच अशें तुका सांगू बाबा आमी जेन्ना प्रत्येक इलेक्शनाक जेन्ना इलेक्शन सांजचे 5 वरांचेर वोटींग जालें प्रत्येक बुथा वयल्यान हें येता पर्संट कितली मतां पडली ते तो तेन्ना येयले उपरांत मागीर तेजेर हे काडटात एक्झिट पोल काडल्या काडटात बघ तुजी बुथार सांग बघा कार्यकर्ते बसतात मिनिमम कितले पडटले मॅक्झिमम कितले पडटले अशें काडटात तेन्ना सुद्दां म्हाका कार्यकर्त्यान काडल्या 8,500 लीड तेन्ना तुम्ही काडिल्ली तुम्ही कॅल्क्युलेट 8,500 लीड कार्यकर्त्यान काडले 8,500 लिडान जिखता म्हणून खंय जाला पण अशी खंयच्या मतांनी पराभव जालो तेका लागून म्हणटा की प्रत्येकाक दिसता कितें न्हू एक हारपाचो प्रश्न येना अशें दिसता नाल्यार इतलो फरक कोण हे करू शकता जाल्यार कमी 8,500 कमी धरया आमी 4,000 मायनस करी जाली अशें म्हणूंक शकता न्ही जाल्यार तूं अशी इतली करून उलटा जावं म्हणजे हे जावं शकना न्ही हे खंय तरी न्ही हे म्हाका तेका लागून म्हणटा दिसता की ह्या कार्यकर्त्यांक म्हणजे प्रत्येकाक म्हळ्यार हांव तो त्या कार्यकर्त्यांक मिस्टेक म्हणना म्हजी मिस्टेक आसता की तांकां बाबा ते तितले करून घेवपा खातीर हांव कमी पडलो आसतलो कारण तांकां हेका तेका हांव मिस्टेक म्हणूंक शकना न्हू अशी काही गजाली आसता पण तितून न्ही शिकपाक खूब कितें मेळ्ळें तितून आनी तुमचे इंटरनल पॉलिटिक्स जाले न्ही बीजेपीचे तेजो काय ते कोण आतां विश्वनाथ जाल्ले कितें उलयता तेतून कांय अर्थ ना ते प्रत्येक अर्द्यांक कोण बऱ्याचे श्रेय घेता कोणाक वायटाचे श्रेय घेवपाक सोय आसता तेजे व्हडलेशें आनी तेतून तथ्य व्हडलेशें कांय ना ताजे भायर आनी फॅक्टर आसतले पूण तेतून तथ्य अशें व्हडलेशें कांय ना ते तथ्य कांय ना म्हणजे ती बेश्टी अफवा जाली आनी मागीर श्रेय घेवप आपूण केलें आनी अशें जालें अशें कोणाक अर्द्यांक बऱ्याचो श्रेय घेवपाचो आसता अर्द्या कोणा तरी आपले हे वाडोवपा खातीर लागताले श्रेय घेवपाक ते तथ्य कांय ना बट आतां फुडलें जेन्ना राजकारण जातलें तेन्ना हो फॅक्टर आसतलो भितर जे इंटरनल पॉलिटिक्स म्हणजे थेट हांव उलयतां ना सगळ्यांक खबर आसा थंय कितें जालें सुभाष फळदेसायान डायरेक्ट सांगिल्लें म्हणजे इंटरनली खूब राजकारण तेन्ना सगळ्यांची नजर केपें सांगें ह्या मतदारसंघांचेर आशिल्ली आनी जेन्ना तुमचो पराभव जालो तुमची मिसेसूय पराभूत जाल्यो सांग्यार भितर तेन्ना अशें तरेन जालें की पळय दोन आमी कितें दाखयलें कितें जालें पळय लास्ट लोकांनी कितें केलें उडयलें मरे अशें तरेचें तें वातावरण जाल्लें ते जाय तुका कितें सांगलें की काही लोकांक बऱ्याचे श्रेय घेवपाचें आसता काही लोकांक एक कितें म्हणटा पळय कितें म्हणजे फांदी कावळो बसपा आनी फांदी तुटपाक अशेंतली गजाल अशें तुमी म्हणटा ती गजाल अशेंतली गजाल नाल्यार काय नाल्यार 17 फरक जालो तुमचो 17 फरक जाल्लो केन्ना पडलो ना आनी आतां तो ताजो फरक हे काय गोष्टी इफेक्ट नाच म्हणटा इफेक्ट मेन आहा ते जे हांवें कितें सांगलां ताचे भायर आनी बारीक मोठी गजाली आसतल्यो पूण ह्यो जे कितें दाखोवप जाला तशातली काय ना आमी तुमकां भुरगेपणांतल्यान पळयता म्हणजे 2007 पासून राजकीय जाण येयल्या पासून तरी आमी पळयता तुमकां तुमचो पेहराव सेम आसता तुमी केन्ना 7तल्यान तुमी पळय तेच्या पयलींच्यान आसा तुमी बट आमकां जी राजकीय जाण आयली तेन्ना आमी तुमकां 2002 तेच्या पयलीं हांव झेडपी आशिल्लो तुमचो प्रवास झेडपी पासून सुरू जाला झेडपी पयलीं गोंयांत झेडपी जाला पळय तेन्ना पयलीं तुमी फर्स्ट झेडपी आनी मागीर 2002 साकून हांव आमदार 2002 म्हाका दिसता बाय इलेक्शन बाय इलेक्शन प्रॉपर असेंब्ली इलेक्शन तुमी फर्स्ट टाइम तेन्ना आमचे भाई पर्रीकर साहेबांनी तेन्ना 3.5 वर्सां भितरच असेंब्ली डिझॉल्व करून परत इलेक्शन घेतिल्ले बरोबर सो तेन्ना तुमी फर्स्ट टाइम आमदार जाले तेन्ना 2002 तेच्या पयलीं हांव झेडपी मागीर 2007 जाले मागीर 2007 12 17 20 वर्सां हांवें कंप्लीट आमदारकी म्हणजे सारकी 20 वर्सां म्हळ्यार हे ना कमी चड ना प्रॉपर 20 इयर्स MLA तेतून तुमकां पद मेळ्ळें तें हेच उपमुख्यमंत्री म्हणून हय तेच्या पयलीं तुमी कॉर्पोरेशन तितले सो हें कशें सादली किमया तुमी अशें खूब जाणांक जमना साद्या घरांतल्यान येवप आनी हें सो अशें म्हणटा ह्या मनशा कडेन कितें तरी आसा आतां 22 जरी पराभव जालो तरी गोष्ट वेगळी तुमचे तें आजून तुमी लोकसंपर्क दवरला तुमची तयारी आसा आतां ऑन ग्राउंड केन्नाय देवपाची तेजे उपरांत सुद्दां तेजे उपरांत हांव जेन्ना म्हणजे असेंब्ली इलेक्शन रिजल्ट जाले उपरांत तेजे उपरांत पंचायती इलेक्शन जालें पंचायत रिजल्ट सुद्दां कोणाच्या फेवराक गेला मॅक्झिमम पंचायत आमीच काडली न्हू म्हणजे हे जालें म्हणजे काडली म्हळ्यार काय व्हडली एफर्ट घेवपाक पडली ना लोकांची कल पासून आहा ऑटोमॅटिकली आतां लोक कार्यकर्ते म्हाका केन्नाय कमी जाल्ला हांवें उदक म्हणली न्ही आतां सुद्दां पळय म्हणजे कसलेच हाका लागून मी आतां हांव चान्स घेतला तेच्या पयलीं काय तसले पक्षाचे आसा पूण बाकीचे काय जे कोण गव्हर्मेंट पद नासलें पूण जाल्यार सुद्दां म्हजे घरा कडेन दरबार डेली भरता ते घे न्ही ते
सो हे कशें जमता काय म्हणटा अशें कितें तुमी लोकांक ट्रीटमेंट दिवप काय आयकून जे घेवप? प्रामाणीकपणान जेन्ना काम मनीस करपाची इच्छा आसता आनी प्रामाणीकपणान काम करता न्हू, आतां तूं उदक म्हाका एक म्हणलें कित्याक की तुमचे पॉलिटिकल बॅकग्रावंड ना किंवा आनी कांय ना, तसो गॉडफादर कोण ना किंवा आनी कांय ना, तरी तुमकां शक्य जालें. कितें आसता, आमी सगळे दीस पळोवन येयल्ले मनीस, सगळे दीस पळोवन येयल्ले मनीस, जेन्ना सुखाचे दुख्खाचे सगळे कश्टाचे तातूंत भितर कितें जाता, बाबाचो आई बाबाचो आशिर्वाद आनी बरे संस्कार हेज्या आदाराचेर आमी फुडें सरले. आनी तेन्ना जेन्ना एक दुसऱ्या बद्दल कळकळ, दुसऱ्या मनशाच्या बद्दल कळकळ आसता, तेजे बद्दल ताका एक हेल्प करपाक करपा जाय. बाबा मनशाक हेल्प करता जाल्यार सगळ्यात पयशांनी करपाक जाय असो न्हू, हेल्प कसोय करूं शकता न्हू. ते एकामेकाक पावपाची जेन्ना जे हे आसा, एकामेकाच्या सुख दुखाक भितर वांटेकार जावप, हे अशें करीत तर आमी आमचे पयलीं सुरवात केल्या न्हू. तातूंतल्यानच खंय तरी लोकांक दिसता की असलो मनीस जेन्ना आमकां काम करता, कार्य करता, पावता, जाल्यार तेणी इलेक्ट जायत जाला असल्या मनशाक निवडून दिल्यार तो आनी एक बरें करूं शकता. अशें करून लोकां भितरल्यान येयलें तें. जाल्यार प्लॅन करून बाबा खंय तरी कामाक लागलो, प्लॅन करून खंय तरी लोकांक हेल्प करपाक लागलो अशेंच न्ही. एक हें तें तशेंतल्यान वाडत गेलें न्ही तें. आनी ते तुमी आतां कायम दवरला. 2027 आतां लागीं तेकला. कितें दिसता केपें भितर परत आमकां बाबू कवळेकर हांचो राजकीय उदय दिश्टी पडटलो गोंयाक? आनी म्हाका नरे बाब तुमी न्हू प्रत्येक मनीस, म्हाकाच न्ही कोणाकय जर विचारीत तुमी खंयच्या आमदाराक किंवा खंयच्या माजी आमदाराक विचारीत जाल्यार ते आपले बद्दल म्हणटलेच की आपूण आतां सामको रेडी आहा, आपूण जिखतलो हें तें. हांव म्हजे बद्दल तुमी मुद्दम विचार म्हणजे मतदारसंघा भितर हें करून पळयात. जे म्हणजे काही कारणास्तव म्हजे कडेन कुशीन गेल्ले लोक सुद्दां तेंची किंवा म्हजे विरोधाक कशें कांय कारणास्तव आसूं विरोधाक काम केल्ले त्या लोकांचे सुद्दां तुम्ही पर्सनल ओपिनियन घेवन पळयात. पर्सनल ओपिनियन घेवन पळयात. कार्यकर्त्यांचे जालेच, कार्यकर्ते आपले आपले सायडीन उलयतले, ते आपले फुडाऱ्याचे वटेन उलयतले. पूण सर्वसामान्य मनीस ज्याकडे राजकीय पक्षाकडे संबंध ना असे लोक असले तुमच्या वावरात आसा म्हणटा. तुम्ही विचारून पळया न्हू. तुमकां मिडियाक काही पाबंदी आसना, तुम्ही कशें शोध लावूं शकता. काडून पळयात कशें आहा ते लोक. हे डिसिजन जावन लोक खुश आसा काय कितें आसा, लोकांक पश्चाताप जाता काय ना किंवा आनी कितें, त्या लोकांक बाबा चल म्हणजे कोणी जावं तो कार्यकर्तो जावं किंवा आनी कोणी जावं, सर्वसाधारण मनीस जावं, तांकां कितें दिसता, कितें जावपाक जाय आसलें, कितें नाका जाय आसलें, तें तुमकां विचारल्यार कळटा लोकांक. म्हजे बाबतींत हांव जर सांगत गेलो जाल्यार हांव ना, हांव फाल्यां आपलीच स्तुती जातली, आपली स्तुती जातली. पण तुमचो राजकीय अंदाज घेवप चालू आसा, म्हणजे जमिनी परिस्थिती कितें आहा? अंदाज घेवपाचो प्रश्न येना. हांव म्हणजे काम केन्ना कमी केलें ना. जसो हांवें म्हणजे ज्या पद्दतीन हांव जे पयलींसान लोकांचे गाठी बिटी आसो मेळप जाय, की जेन्ना हांव केदें खंयचेंय पद घेतलें म्हणून म्हजे पांय जमनीर उरले, हांव केन्नाच मेन्या मारून घेतलेलो ना. म्हणून म्हाका आज सुद्दां लोकां भितर किंवा खंयच्याय सरकारी दरबारी किंवा खंयच्याय मनीस जाल्यार तोच रिस्पेक्ट दिता. कारण कितें की तोच रिस्पेक्ट. कारण हांवें त्या पदार येयले उपरांत सुद्दां हांवें केन्ना मेन्या मारून म्हणजे वागणूक केन्ना चेंज जालें ना. केन्ना वागणूक चेंज केलें ना. हांव जेन्ना प्रत्येक फावटी न्हू आमदार जाले उपरांत परत नवीन जाले किंवा एवरी इयर आनी खास करून जेन्ना नवीन इलेक्शन जाले उपरांत हांव अधिकाऱ्यांची मिटींग घेय सगळ्यांची, म्हणजे मतदारसंघातली डेप्युटी कलेक्टर आसतले, मामलेदार, BDO, JDO आनी बाकी सगळे AE सगळे अधिकारी, ते एक दर वर्सा एक मिटींग घेवप आसता. त्या मिटींगेक न्ही कितें पावसाळ्याच्या पयलीं तयारी आनी कितें आढावा बैठक, तेन्ना हांव एकच कितें प्रत्येक कार्यकर्त्यांक म्हणजे प्रत्येक हांकां ऑफिसरांक एकच बरें करून सांगया हांव की कितें करपाक जाय, कशें करपाक जाय, कितें कशें, आनी बरें करून तेंचे आयकून घेवप, तेंच्यो समस्या आयकून घेवप हें तें, आनी बरें करून थंडकान सांगप. सुरवातीक आमचे कार्यकर्ते एक फावटी बेजारप, तूं त्या ऑफिसरांक अशे पद्दतीन सांगता, बाबा पुता करून सांगता, ऑफिसरांक तापोवपा जाय, ऑफिसरांक सांग धारेर धरपा जाय, आनी कितें करपा, आनी कितें करप. हांव तांकां सुरवात सांगपाक मागीर तांकां कळ्ळें म्हणटो हांवें म्हणलें पळय ते फुडें आहा ते मनीसच भले हांव आमदार मंत्री आसतलो, ते सर्वसाधारण अधिकारी आसतले, प्रोटोकॉल वायज म्हणजे ल्हान आसतले ते, ते मनीसच काम करून घेतलो, काम करून घेवपा जाल्यार तापोवन सांगपा जाय अशें ना. तापोवन सांगपा जाय बरे भशेन सांगत न्ही जाल्यार म्हजे भशेन म्हाका दिसता बरे भशेन सांगल्यार आनी काम बरें जाता. आमकां मतलब कितें आहा, काम जावपा जाय. आमकां कार्यकर्त्यांक ताळी मारपाक हेजेर तापलो तेजेर तापलो तें करपा नाका. आमी काम जावपा न्हू. कदाचित क्वचित एक ऑफिसर असो आसतलो बरी लँग्वेज समजत ना, तेजे खातीर वाकडे नेम म्हणटा ते करचे पडटा. हय तेजे खातीर करचें पडटा. पूण तूं सदींच तूं आमदार किंवा तूं मंत्री म्हणून हांव जर तापयत रावलो हें म्हणून म्हजो स्वभाव बसना, हांव करपी ना. आनी मागीर आमचे कार्यकर्ते पटले तें की तशें करप न्ही, आनी जाता न्ही. आतां सुद्दां पळय, आतां सुद्दां म्हाका मान सन्मान जो अधिकारी वर खंयच्या लेवला आसूं
ल्हान आसतलो किंवा तो टॉप आसतलो अजून तोच रिस्पेक्ट दिता. कारण कित्याक हांवें तांकां रिस्पेक्ट दिवन येयल्लो आसा. पण केन्नाच पावर म्हणजे हांवें मेन्या मारून घेतलो ना. सत्ता तकले केन्ना मारूं ना. केन्ना मानना. सदांच आयज मतदारसंघा भायर सुद्दां खंय गेले उपरांत सुद्दां म्हाका लोक जे आपुलकीन आपलेपण पळय लागीं येता पळय, कित्याक हांवें घरा कडेन सुद्दां आमचे लोक तो केन्नाच लोक हांवें अशें विचारना तूं खंयचो कितें कितें, तूं खंयच्या पक्षाक, तूं आनी कितें ना. हांव जात त्या प्रमाणे काम करता कधी येयला पयलीं पासून. जेन्ना थोडो टायम हांव मंत्री सुद्दां 2.5 वर्सां आसलो, हांव रातचो 12 म्हळ्यार सुद्दां ऑफिसांत बस. कित्याक अपॉयंटमेंट घेवन लोक येयन नासले आनी अपॉयंटमेंट घेवन येवपाक गरज नासली. पूण लोक डायरेक्ट येयी. हांव ते कॉन्फरन्स हॉल 2 आहले फुडले आहले थंय हांव तांकां बसयलो. लोकांक इतली गर्दी पडत. कित्याक जाता सगळ्यांचीच कामां 100% जाता अशें ना, पूण लोकांचें आयकून घेवप ट्राय तरी करपा जाय. कोणाक जाता कोणाक जायना. सो आता कला अकादमीचो इन्चार्ज अध्यक्ष म्हणून घेतल्या उपरांत लास्ट निमणे कडेन लोकांक तुम्ही कला अकादमी बद्दल एक आता जो एक दुराग्रह तयार जाला कित्याक लागून ज्यो घडामोडी घडल्या तेका लागून खुबश्यो गजाली मदीं कितें पडलें आनी कितें जालें, स्टेजीर मदींच लायट वयता, खंय एसी लीक जाता, पावसान उदक सकयल येता. सो ह्या सगळ्याचेर ह्या गजालीचेर फुडल्या तुमकां लागीं 1 वर्स बीन मेळटले, चडांत चड 1 वर्स, 14 म्हयने. सो कितें तुमची प्रायोरिटी कितें आसतली की बाबा 14 म्हयन्यांनी आपूण ह्या पदा वयल्यान घरा वतना आपूण बाबा कला अकादमी ह्या स्टँडर्डाचेर व्हरतलो? पळय हांवें उदोळे प्रेसा कडेन उलयता आसतना ब्रीफ केल्लें. कितें आसता आतां हांवें आयजूच चार्ज घेतला, थोडी काही पाहणी केल्यात हांवें. म्हाका हेजे फुडें हांव जे आमचे जे स्टेक होल्डर म्हळ्यार कलाकार आसात, आर्टिस्ट आसतले सगळे फिल्डाचे, मराठी कलाकार आसतले, तियात्री आसतले, कोंकणी नाटककार आसतले, बाकी सगळे वेगवेगळे फिल्डांतले वेगवेगळे आनीक हे आसतात. तांकां घेवन थोडे घेवन बसून हांव तेंचे ओपिनियन घेतलो. कितें आहा, कशें आहा, कित्याक कित्याक फायनली आयज पर्यंत कशें आहा कला टिकोवन दवरपाचें काम त्या कलाकारांनी केल्लें आसा. आनी गोंयची तशें नांव पळोवपाक गेल्यार बरें कलाकारांचे एक खाण आतां एका परत एक मोठे मोठे गिराना मंगेशकर नांवाचे आतां, आमगे लता मंगेशकर धरून त्या एका परत एक लोक हांगा येवन गेलात आपले आपले पर्यंत सगळ्यांनी म्हणजे हे सगळे हे करता आसतना एक एक नांव आसा पळय तें हें उरपाय. एक कला अकादमी नांव तशेंच आसलें न्ही. कलाकार हे कलाकारांचें एक सामकें मेन स्थानचें. त्या खंय तरी विश्वास मनशाचो वचपा जायना. विश्वास जो आहा ह्यो जे श्रद्धा आसा किंवा विश्वास आहा तो वचपा जायना. हो म्हजो प्रयत्न आसतलो की तांकां घेवन रिस्टोर करप हे आसतलो. बाकीचे गजाली म्हणून टायम टू टायम जे कितें आसा तें घेवन बसपाकच जाय. संवादांतल्यान प्रगती साधप हे तत्व आनी ध्येय. कितें जाता एक कलाकारांचे खाण सुद्दां म्हणल्यार आमी एक टायमाक आमी कसं म्हणत गोंयाक कितें मागीर तें हांगसान चालू करून मागीर तें बऱ्यांतली बरी नांव कमयली अशें अनेक आमचे उदाहरणां फुडें आसात. म्हणजे खंय तरी असले गजाली कडेन तांकां हें जावपा जायना की बाबा कितें तरी दूख लागपा जायना की कितें परिस्थिती जाली जायना. ते तांकां काही घेवन बसून तेंचे विचार घेवन कितें शक्य आसा ते करपाचो प्रयत्न करतात. तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन, तुम्ही ताबो घेतला आयच्यान. आतां फुडें एक 14 म्हयने तुमकां मेळटा कला अकादमीचो एक अध्यक्ष म्हणून काम करपाक, परफॉर्मन्स दिवपाक. सो ह्या 14 म्हयन्याच्या काळांत ह्या कला अकादमीची चडांत चड भरभराट जावची आणि परत असली तशी ग्लोरी कला अकादमीक तुमच्या ह्या आणि दुसरें आतां सुद्दां आमी वयल्यान पाहणी करता आसतना जेन्ना आमी लोकांची भायर पळोवपाचे हे दृश्टीन कसो आसता, कला अकादमी म्हणल्यारच जशें आतां एक म्हणजे नाटकां पळोवपाचें आनी कितें करपाचें त्या पूण ताचे भायर खुबशे एक्टिविटी आहा. काम करपी आहा मनशाक खूब आसता. आतां सुद्दां आमी रावंड मारलो तेन्ना अनेक भशेन कोर्सीस चालू आसात. आनीक 600 भुरगे हांगा येतात, शिकतात हांगा. काही जाणांचे सकाळचे क्लासीस चालू आसात, काही सकाळच्यो 2 ते 6 चालू आसात. सगळी काही पाणी केली थंय ते केल्लें आसा. दुसरें राजीव कला मंदिरा भितर सुद्दां थंय शिक्षणाचे हे चालू आसा. म्हळ्यार खूब कडेन काही तालुक्यांनी सुद्दां आमच्यो ब्रांचीस आसात, क्लासीस चलता आनी कितें जाग्यार घालपा म्हळ्यार खंय खंय कितें आसा तें लक्ष घालून प्रामाणीकपणान काम करून करपाचें. सो तुमचो हो हावेस जो आसा तो येणाऱ्या काळात पुराय जावचो. तुमची ही कारकीर्द आसाच आता, पण त्याच्या फुडली तुमची राजकीय कारकीर्द सुद्धा तुमच्या विचारांप्रमाण तुमच्या जे कितें तुम्ही आखला त्या प्रमाण जावची. तुमकां परतून एक फावट कितें म्हणटा तशें कॉंग्रॅच्युलेट करता. आनी तुमी आमकां हो वेळ दिलो आनी हो संवाद आमी साधलो. ताबो घेतल्या उपरांत फर्स्ट टायम तुमी आमच्या वांगडा उलयल्यात. सो ह्या खातीर दी वॉयस ह्या टिमी वतीन आमी तुमचे आभार मानतात आनी आमी हांगाच थांबतात. पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय.
The Voice.